बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, एक बरो दीस तुमकां सुमेज सांग हांव मागता. आयचो वर्तो दीस जावन आसा. आयच्या दिसा आमी भारताचो आपोस्तोल म्हूण आवडलेलो भगिवन थॉमस हाची परब आचरण करता. भगिवन थॉमसान सोम्याक उलो मारलो, म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा म्हणून. सोम्यान ताका लागशिल्ल्यान वळखुचें भाग्य फोव केलें. तो सोमी आज आमचे मदें हजर जाता. ह्या बोपू सक्रामेंतांत उंड्या रुपार थॉमसा बरी आमी सोम्याक वळखून उलो मारया, म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको यल 15 पान संको 163. तुझो मोग करता सोमिया, तुका अर्गा दिता धनिया. तुझो मोग करता सोमिया, तुका अर्गा दिता धनिया. तुझो मोग करता तुका अर्गा दिता, मोजो सोमी मन मानून घेता. तुझो मोग करता तुका अर्गा दिता, मोजो सोमी मन मानून घेता. मोजा सोमिया मोजा देवा, मोजा सोमिया मोजा देवा. मोजा सोमिया मोजा देवा, मोजा सोमिया मोजा देवा. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. सोमिया सरपडून वंदिता धनिया. आराधन हांव करता सोमिया, सरपडून वंदिता धनिया. आराधन हांव करता सरपडून वंदिता, मोजो सोमी मन मानून घेता. आराधन हांव करता सरपडून वंदिता, मोजो सोमी मन मानून घेता. मोजा सोमिया मोजा देवा, मोजा सोमिया मोजा देवा. मोजा सोमिया मोजा देवा, मोजा सोमिया मोजा देवा. Alleluia, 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 Alleluia. म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. थॉमसान सोम्याक संपूर्ण थरान वळखून घेतिल्ल्या परी आज सोम्या समोर रावून सोम्याक अर्गा होगळाप दिवन ताची स्तुती करून ताची महिमा गावन ताका आराधन करून
तो आमचो नीज देव एकच देव आमचो सोमी आमचो सोडवणदार म्हूण वळखून घेवचें भाग्य सोम्यान आमकां दिलां. सोम्याच्या त्या हजरपणांत ह्या वेळी आमी आसा. सोम्यान थोमासाक सांगले ती उतरां आमी उडास करया. थोमासान म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हूण जेजूक ओळखून घेता आसतना ताणें म्हळें, थोमासा तुवें म्हाका पळयलो देखून तूं सत मानताय न्ही. म्हाका पळयनासतना सत मानतली कितली भागी. थोमासान सोम्या जेजूक आपल्या कुडीच्या दोळ्यांनी पळयल्लो. पूण आज आमच्या कुडीच्या दोळ्यांत आमी सोम्या पळयना, पूण आमच्या आत्मीक दृश्टेन भावार्थाच्या दोळ्यांनी सोम्याक आमी पळोवन आसा. आनी सोमीस आमकां सांगता, तुमी कितली भागी. एक व्हडलें भाग आज आमकां सोम्यान फोव केल्ल्या खातीर सोम्याक आमी अर्घां दिवन वखाणया. ताचें नांव भोव व्हडलें नांव जावन आसा. एक बरी सांगता, सोम्याची विशिश्टता वर्णून तो अशें म्हणटा, तो एका पयशिल्या हाडलेंत एका खावणेर जल्मालो. थंय तावन सोडून 200 मैला उणेंच ताणें पयन केलें. तो एका एलिसावाक वा वोठाक रावून जिकुल्लो ना. तो केदींच कॉलेजीची मेठां सोडिल्लो ना. ताका ताचेंच म्हणलें एक घरय नातिल्लें. ताचे लागीं केदींच सडी दुडू नातिल्लो. तो भोंवून सुवार्ता परगट करूंक लागलो. सबार लोक ताका दुस्मान जाले. ताच्याच इश्टांनी ताका विकृत केलो. ताचे इतर इश्ट ताका सोडून धांवले. अन्यायान ताका मरणाची शिक्षा दिली. अपराधामध्ये ताका कुर्सार मान हेरांच्या फोंडांत निकेपिलो. 20 शतमानां उतरली. सबार राष्ट्रां पडली आनी उठली. सबार झुजां जाली. बळवंत रायांनी राजवट केली तरी जेजून प्रभाव घाल्ल्या तितलो हेर कोणेंच घाल्लो ना. तो सगळ्या मनशा कुळाचो थारोक, तोच तो मेस्सया, देवाचो पूत जेजू क्रिस्त. तसू ना दिसत्या देवाचें प्रतिरूप आनी जनिता मदें प्रथम. ताचे तेय सर वस्तू केल्यात संवसारार आनी सरकार. जेजूचें तें नांव बवरतें नांव आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत, आमच्या जिणयेंत, आमच्या जिणयेच्या हर एका मेठांनी ताका आमी उलो मारूंक जाय. ताच्या संगातपणांत आमी रावूंक जाय. ताच्या कृपेन आमी जिवंक जाय. होच आमच्या काळजाचो त्रेगा जावन आसा. आनी ह्या खातीर आमच्या काळजाचो अत्रेक सोम्याक आमी सांगया. गावून हें गीत, जेजू तुजें नांव म्हज्या वंटाचेर, जेजू तुजें नांव मेठांचेर, जेजू तुजें नांव सकाळी सांजेर, जेजू सदांच म्हजें थंय. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत सांगो P4 5 194 पेज 194 P4. जेजू तुजें नांव म्हज्या वंटाचेर, जेजू तुजें नांव
मेटा मेटाचे जेजू तुझे नाव सकाळी सांजे जेजू सदाच मोजेते जेजू तुझे नाव मोच्या बोटांचे जेजू तुझे नाव मेठा मेठाचे जेजू तुझे नाव सकाळी सांजे जेजू सदांच मोजेत जेजू तुझे नाव उठता बसताना तुझे नाव सम्या खाता जेवताना तुझे नाव विषय व्हांव घेत असताना जेजू तुझे नाव सदांच मुझे थई जेजू तुझे नाव उडता बसताना जेजू तुझे नाव खाता जेवताना जेजू तुझे नाव विषय घेताना जेजू सदांच मोजेते जेजू तुझे नाव उठता बसताना जेजू तुझे नाव खाता जेवताना जेजू तुझे नाव उशीर घेताना जेजू सदांच मोजेत हर एका म्हज्या कामांत म्हज्या वावरांत सम्या तुझे नाव उलो मारता हर एक म्हज्या कश्टा दुखान सम्या तुका उलो मारता म्हज्या सुखा दुखान सम्या तुझ्या संगतपणांत रावो कशेता कित्याक तूं सदांच म्हजे थंय आसाय म्हाका राखताय सांबाळताय तुज्या कृपेन भरताय जेजू तुझे नाव मोच्या कामानी जेजू तुझे नाव मोच्या कष्टानी जेजू तुझे नाव सुखा दुखानी जेजू सदांच मोजेते जेजू तुझे नाव म्हज्या कामांनी जेजू तुझे नाव म्हज्या कश्टांनी जेजू तुझे नाव सुखा दुखानी जेजू सदांच मोजेत सम्या हांव एकसुरो जावन आसतना सांडून गेल्लो म्हूण म्हाका भोगता आसतना तुका उलो मारूंक सम्या म्हाका शिकय म्हज्या दुर्बळकायेन सम्या अडचणीका वळोवंक जाता आसतना सम्या तुजेर फात्यांनी थीर करूंक म्हाका तूं शिकय सम्या तुज्या मोगान सदांच थीर रावन म्हज्या जिणेची मेठां काडूंक तूं म्हाका शिकय जेजू तुझे नाव मोच्या एकसुरपणा जेजू तुझे नाव मोच्या दुर्बळकाय जेजू तुझे नाव सरसांडून घालताना जेजू सदांच मोजेते जेजू तुझे नाव म्हज्या एकसुरपणा जेजू तुझे नाव म्हज्या दुर्बळकाय जेजू तुझे नाव सांडून घालताना जेजू सदांच मोजेत सम्या सबार फुटी हांव वचकत काय वळोवंक जाता हांव परत परत परता सम्या आनी म्हज्या हर एका पडण्यांत तुजो आधार मागोवंक तुज्या सक्तेचेर फात्योवन परतून उठोवंक तुजे संगी सोमकोंक सम्या तुजो आधार म्हाका दी हर एका म्हज्या भोगणांनी म्हज्या वडण्यांनी म्हज्या थाळण्यांनी सम्या तुज्या आश्रयाखाल रावोंक म्हाका कृपा दी सम्या जेजू
जेजू तुझे नाव म्हज्या भोगनानी जेजू तुझे नाव म्हज्या ओडण्यांनी जेजू तुझे नाव म्हज्या ताळण्यांनी जेजू सदांच म्हजें जेजू तुझे नाव म्हज्या भोगणानी जेजू तुझे नाव म्हज्या ओडण्यांनी जेजू तुझे नाव म्हज्या ताळण्यांनी जेजू सदांच म्हजें सम्या तू बसयताय भियेनाका हांव तुजे सांगत आसा म्हणून हांव तुका म्हज्या जैते वोन तुज्या हातान उखोवन धरता म्हूण सम्या तू बसयताय म्हज्या जिवितांत सम्या सदांच तुजे संगी हांव समकोंक आशेता तोंडसो सम्या म्हजो हात धर म्हाका चलय म्हजो भावार्थ नडतना भावार्थ म्हजो थीर करूंक हांव भरवसो सांगतना भरवशान घट रावूंक सम्या तुझ म्हाका आधार दी तुझ म्हाका कृपा दी सम्या जेजू तुझे नाव म्हज्या भुरग्या पोनार जेजू तुझे नाव म्हज्या जाणट्या पोनार जेजू तुझे नाव म्हज्या उत्तर प्रायेर जेजू सदांच म्हजें जेजू तुझे नाव म्हज्या भुरग्या पोनार जेजू तुझे नाव म्हज्या जाणट्या पोनार जेजू तुझे नाव म्हज्या उतर प्रायेर जेजू सदांच म्हजें भगवंत थोमासाक आज आमी विशेष रितीन मान करता आसतना पवित्र पुस्तकांत ताणें उसारिल्लीं ती 4 उतरां आमी उडास करया ताचें नियाळ करया जो सवांजेली 11 व 16 वळींत तोमास म्हणटा ताच्या जेजूच्या हेरां शिसांक आमी वचून ताचे सोबे मरुया आमी वचून ताचे सोबे मरुया बेतसायदाक वचोंक जेजू करता आसतना थंयसर ताका फातरावचे आसात म्हणली खबर मेळटा आनी त्या वेळार तोमास म्हणटा आमी वचून ताचे संगी मरुया जो सवांजेल 14 व 5 वळींत जेजूक तोमास एक सवाल विचारता तूं खंय वेताय तेंच आमी नेनाव तर वेची वाट आमी जाणा जावचें कशें तूं खंय वेताय तें आमी नेनाव पूण ते वेची वाट आमी जाणा जावची कशी त्याच वेळार जेजू ताका सांगता हांवूच वाट सत आनी जिवीत तिसरें उतर आमी वाचता जो सवांजेल 20 व 25 वळींत आयच्या मिसाच्या बलिदानांत तें आयकतलें हांव तोमासान सांगली उतरां ती ताच्या हेरा संगात्यांक ताच्या हाताच्या खिळांचे घाई हांवें पळयल्ल्या करीत ते म्हजे बोट घाल्ल्या करीत आनी ताच्या कडवळान म्हजो हात घाल्ल्या करीत हांव पातयेवचो ना आनी उपरांत निमाणें उतर 10 अध्यायांत 20 आनी 8 वळींत आमी वाचता जेजून तोमासा बेठोवन हाड तुजें बोट हाड तुजो हात म्हणटा आसतना म्हणलीं तीं उतरां म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा भगवंत तूं ग्रेगर वर्तो सांगता ही उतरां नियाळ करून हेर आपोस्तलांच्या भावार्थाच्या की चड सांत तोमासाच्या दुबावा वरवीं आमी आमच्या भावार्थांत थीर जाता हेर आपोस्तलांच्या भावार्थाच्या की चड सांत तोमासाच्या दुबावा वरवीं आमी आमच्या भावार्थांत थीर जाता म्हणजे हांगासर एक पयन भावार्थाचे आमी पळयता सांत तोमासा थंय आमच्या बरीच सभारपोटी तो धोंडोळ्ळो पूण सोम्या थंय तो थंय रावलो सोमी
सोम्या जेजूकू संपूर्ण तरान वळखूंक तो शकलो आनी आपलें जिवीत संपूर्ण तरान सोम्याक ताणें भेटयलें. आज तो स्वादा सोम्यात हावन आमी मागया आमी हर एकल्यांनी सदांच सोम्या तें थीर रावून आमच्या जिविताची मेटां करच्याक आमच्या मागण्याचे सर्वुले आज आमी सोम्या मुखार दवरता आसतना सोम्या जेजूच्या नांवान आमी मागत जाय म्हूण जेजू आमकां सांगता. जो सवंजेल 14 वळीन तो म्हणटा, तुमी कितेंय म्हजे नांवे मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. हा सोम्या जेजूच्या नांवी आमी मागया. प्रत्येक जावन आमच्या पवित्र सभेक पसत पवित्र सभेक राख आनी सांबाळ म्हणून आमी मागया. आमच्या बापा साहेबाक बापा फ्रांसिसाक सदांच आधार दी म्हणून आमी मागया. आमच्या गवळी बापांक सोम्या तुज्या विस्नार देण्यानी भर म्हणून आमी मागया. आमच्या एकल्याच्या कुटुंबांत शांती समाधान रास करून दी म्हणून सोम्या लागीं आमी मागया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका म्हणून ह्या वेळी बापाक आमी उलो मारया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. बापा आमी आज मागता हांव आमच्या कुटुंबाच्या संसान्या पासत कुटुंबा संध्यामध्ये खरो मोग आनी एकवट तूं सदांच चडय. आमच्या कुटुंबाच्या सर युवा जनांक बुदवंतकाय आनी शाणेपण तांकां तूं दी. आमच्या कुटुंबाच्या सर भुरग्यांक खरा शगुनांनी तूं फुलय. आमच्या घराच्या मलगड्यांक आमी मान आनी गौरव दिवंक आमकां तुजो आधार लाभय. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे आज आमी भेटयता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. मागता बापा आमचे मदें सबाज जन पिडेस्त आसात, विशेष तराच्या कश्टांत दुखांत आसात, आस्पत्रेनी आसात, वेंटिलेटर आसात, ICUत आसात. तांकां सोमेस्तांक सोम्या बरी भलायकी दिवन दी. पिडेसाची सेवा करच्या दाक्तरांक नर्सांक वैद्यकीय क्षेत्र वावुरच्या हर एकल्यांक आमा सोमेस्तांक खालतेपणी निस्वार्थपणी सेवा करचें बरें मोन दी. आमच्या समाजान सदांच शांती समाधान रास करी शंकर सोम्या. हर एक आमच्या वावराचे तुजे बेसांव घाल. आमचे फिरगज कुटाम एकवटान माया मोगान सांबाळ म्हूण सोम्या आमी तुजे लागीं मागता हांव. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. आमचे मदें सबाज जाणां आसात आपलो जल्मा दिवस आचरण करतात. तांच्या जल्मा दिवसा संदर्भार ताणें देवाक आमी अर्घां दिता हांव आनी तांचे बसून प्रत्येक तरान आस मागता हांव. एलिझाबेथ लिना पिंटो, अरिता लोबो, अमर लोबो जयपुरा तावन, ग्लोरिया डिसोजा ऑस्ट्रेलिया तावन, लियोन बी पिंटो, लविना डिसोजा, स्टीवन कोरिया, रेनॉय डिसोजा, भरत सिक्वेरा. तशेंच आज विशेष जावन अर्घां होगलाप दितात. तांच्या जिवितांत सोम्यान केल्या सर बऱ्यापणाक पासत तांचे संगी मेळून आमी सोम्याक वखणटा अर्घां दिता हांव. तांच्या सर एका त्या सभा खातीर आज मागता हांव. आंजेलीन कॉन्सेसाव, एन्नी मेरी रेगो, जुडीथ डिसोजा बरे माय मुखांतर मेळ्ळ्या सर उपकारा पासत अर्घां दितात. परपेत डायस, तशेंच लेरिशा डिसोजा, डेल्फिन वेगस आनी विन्सेंट पुत्तूर तावन, विन्सेंट मचादो पुत्तूर तावन,
सभाजनी ते सव आमकां दिल्ली आसा संघर्श तांच्या विविध गरजां खातीर मागोवंक तांचो आमी आज उडास करता हांव तेरेजा पिंटो खातीर आमी मागता आरन रॉड्रिगस किडनीची समस्या ताका आसा थंय आज सर्जरी जावची आसा हेरोल्ड डिसोजाची हार्ट सर्जरी जावची आसा ताका आमी सोम्या समर्पण दिवया सांगात आज सेलीन डिसोजा मेलिशा डिमेल्लो आल्विस रॉड्रिगस आनी निक हरेकांच्या गरजां सोमी तांकां पावोवन दी ते कश्टा दुखां सोमी तांकां निरंतरी आधार जावं दी म्हणून आमी मागया आनी सांगात आमच्या सर कुटुंबांत अंतरलेल्या आमच्या मोगाचे स्वामी आज उडास करया भगिवन तोमासाचे फेस्त आमी आज आचरता आसतना ह्या वर्त्या दिसा कुटुंबांत आमच्या अंतरल्या सर मालगड्यांक सोम्या समोर आमी दवरया सस्नसो विशय तांकां मागया प्रत्येक जण आज उडास आमी करता देवदीन चार्ल्स डिसोजा मार्ता फेर्नांडीस चार्ल्स डिसोजा बेंगलोर विल्फ्रेड मस्करेनस पुलगतीन तत्म्या पासून ती आमी मागया विशय जावं शांती नोरोना आनी सिल्विया डिकॉस्टन मागोवंक सांगलेलें आसा आलिस आनी मायकल डिसोजा बेंजामिन आनी एलिझाबेथ डिसोजा फ्रेडरिक वास फ्रेडरिक कोरिया लेटिसिया वेगस पुलगतीन तत्म्या पासून आज मागता लेविस आनी ग्रेसी सुवारिस हेनरी डी अल्मेडा आलिस मेंडोन्सा आनी फ्रेडरिक सिक्वेरा पुलगतीन तत्म्या पासून आज मागता आयवन लोबो लिगोरी डिसोजा डेनिस लुईस डिसोजा आग्नेस डिसोजा झेवियर डिसोजा देवदीन स्टॅनली डिकुन्ना देवदीन जॉन पॉल डिसोजा आलिस लसरादो माउरिस आनी जेसिंता डिसोजा आंतनी आनी संतन मस्करेनस सिरिल रिचर्ड डिकुन्ना ग्रेगरी फेराओ मिनाच्या उडासाक आज आमी प्रत्येक तरान सस्नसो विशय मागता लुईस डिक्रूस देवदीन लॉरेन्स रॉड्रिगस तेरेजा आनी सेबॅस्टिन कार्डोजा फ्रांसीस आनी दुल्सिन डी सिल्वा तशेंच फिलिप मस्करेनस मुंबय हे आमच्या सर भाव भयणी सगळे आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर आमच्या मोगाच्यांक तशेंच कुटुंबांत अंतरल्या संद्या वरवीं दुखय जाल्यार सर आमच्या भावा भयणींक ह्या वेळी सोम्याक आमी समर्पण दिवया आमच्या काजाचे हर एक अत्रेक सोम्याच्या पांया तळी बेठोवन सोम्याक आमी उलो मारया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका सगळे आमी दिमी मोडया नमान करून सोम्याचे आशिर्वाद आमी स्वीकार करया मिसाच्या बलिदानाक तयार जावन आमी मिसाचें प्रवेश गीत घेवया सोम्याक दिन वचुया बुकांत 540 आनी 1 ए 54 पेज नंबर 41 ए 54 मोग सेवेच्या स्पिरितान भरून आयल्या बेटोंक सोम्या हें बलिदान बांधवपणाच्या स्वादीक एकवटान
समल्या परतून तुका गेंग बरधान जेजू तुझे जेव्हा सर्गींचे पोवितका दैविक तुझे पोषण हादूस करता जीवन जेजू तुझे मरण जीविताचे कारण अमर पुनर्जीवन तो परवशाचे खीर बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो ख्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आणि बहिणीनो आज पवित्र सभा सांत थॉमस जेजूचो अपोस्तल हाची परब आचारसिता ह्या महान संताक आज आमी मान करतना आमी प्रत्येक तरान मागया आमी जेजूक आमचो सोमी आनी आमचो देव म्हूण ओळखून भावार्थान ओळखून घेवच्या खातीर जाय अशी कृपा देव आमकां सांत थॉमसा मुखांतर दिवं दी म्हूण आमी ह्या वेळार प्रत्येक तरान मागया ह्या कश्टांच्या काळार आमी जेजू थंय जेजूच्या मोगा थंय आमचो दुबाव उसारून भावार्थ उणो केल्ल्या खातीर पश्चाताप पावोन आमचो भावार्थ जेजू थंय सडोवच्या खातीर प्रत्येक तरान मागया हांव पातकी सर्वदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या बसत बग्यान सदां सांगवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सपोदेदा देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन सोमियाका कुतकर सोमियाका कुतकर क्रिस्ताका कुतकर क्रिस्ताका कुतकर सोमियाका कुतकर सोमियाका कुतकर महिमा देवा ओम सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी सर्वेस्पोरा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता सोमिया जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर तू बापाच्या उच्या पोस्तान आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र सांगाती
देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या बापा भाग्यावन धम दता थोमासाचे परबे दिसा हे आमचे प्रार्थना दायेन मानून घे. तुझ्या पुताची शिकवण घेवंक आमची काळजां उघड आनी भावार्था आड दुबाव आमचेर उपरारता तेन्ना तुमचो आमचो भावार्थ सांबाळ. अशें भाग्यावन थोमासा बराबर जेजूक आमचो स्वामी आनी आमचो देव म्हूण सदां वळखूंक आमकां करपा दी. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. साम पावलून एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावां भयणीनो, हेर जातींची तुमी ह्या फुडां परकी न्हय, परदेशी न्हय. आतां तुमी देवाचे परजे सवे साहा नागरीक, देवाच्या घराण्याचे सांदे, धर्मदुतांचे आनी प्रवाद्यांच्या बुन्यादीचेर तुमकां बांदून हाडल्यान जेजू क्रिस्तस ह्या बांदपाचो मुल्या फातर ताचेर उबारून सगळें बांदप वाडत सोम्याक समर्पिल्लें पवित्र मंदीर जाता. क्रिस्ताच्या एकवटाक मेळ्ळेल्या तुमकां हेरां सांगता पवित्र आत्म्या उदेशी देवाचें मंदीर जायशें बांदून हाडल्यांत. देवाचें उतर हे देवाची ओडुपकार. श्लोक. सगळ्या संवसारार वसा आनी शुभ वार्ता परगट करा. सगळ्या संवसारार वसा आनी शुभ वार्ता परगट करा. सर्वेस्पराक वाखाणा सोर लोकांनो, ताका नावाडा सोर जानांगानो. सगळ्या संवसारार वसा आनी शुभ वार्ता परगट करा. आमचे थंय बळवंत आनी दृढ ताचो मोग, सासनाक विस्वासी आमचो सर्वेस्पर. सगळ्या संवसारार वसा आनी शुभ वार्ता परगट करा. उद्गार उबे रावया. Alleluia, Alleluia, Alleluia. तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सतमंताय तोमासा, पळय नासतना सतमंताय ते कितले बगी. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. सांजवा प्रमाणे जेसू क्रिस्त शुभ वार्ता. महिमा तुकाय सोम्या. 12 जाणांतलो एकलो जोलो म्हणटा तो तोमास जेजू आयलेल्या वेळार तांचे सांगात नातल्लो. आमी सुमयाक पळयलो म्हणून हेर शिसांनी ताका सांगले. पूण तोमासान ताका जाप दिली, ताच्या हाताचेर आसलेल्या किल्यांचे गुर्त हांवें देखले शिवाय आनी त्या किल्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट हांवें आनी ताच्या कळवळ्यांत म्हजो हात हांवें घाल्ले शिवाय हांव सतमंचो ना. 8 दीस उतरले. 6 परत्यान घरा भितर आसले. तोमासय तांचे सांगात आसलो. दारां धांपून आसली तरी जेजू येवन तांचे मदें कात रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड
म्हजे हात पळे तुजो हात मुखार हाड आनी म्हज्या कळवडांत घाल. बेविश्वास जायनाका बगाल सतमान. तो तोमासान म्हळें, म्हज्या सुमया म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलो देखून तूं सतमंताय न्ही. पळयनासतना सतमंतले ती कितले पगी. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, जेजून सांत थोमासाक तसो शीज जावंक आपोवणें दिलें आनी थोमासान तें स्विकार केलें. आनी ताच्या जिवनाचो उद्देश वच जेजूक हांवें जाणा जाय जय, जेजूचो हांवें पाटलाव करी जय आनी जेजूचो मोग सडीत तरान जावन तो हांवें परगट करी जय, म्हळ्यार ताच्या जिवनाचो उद्देश. आनी हो उद्देश ताच्या काळजांत आनी ताच्या मनांत इतलो रमलो की तो ताचो उद्देश जारी करूंक पावलो आनी जेजूक ताचो सोमी आनी ताचो देव म्हूण समजोवन घेवंक पावलो. उद्देश वॉज व्हेरी क्लियर आसलो ताच्या मतींत. जिवनांत उद्देश आसल्यार मात्र पावना, तो उद्देश जारी करी जय तर त्याग आनी सॅक्रिफीस भोव गरजेचें. त्याग नातले जिवानी व्यर्थस व्यर्थ. जेजून जिवन जाल्ल्या जेजून ताच्या आपोस्तलांक सर्गार सोडून वयच्या पयलें आदेश दिलो, वचा सगळ्या संवसारार आनी सुवार्ता परगट करा म्हूण. आनी जेजूचो आदेश मानून घेवन जेजूक आपलो सोमी आनी देव म्हणून वळखलो सांत थोमास भारत देशाक येता सुवार्ता परगट करूंक. तें सलिसायाचें काम न्ही. तो पयणार आसतना जावंक पुरो ताणें चिंतलें, पयन करचें सलीस पूण पाटी आमी कितें सोडून आयलां तें चिंतूंक बारीक कश्ट. म्हजो देश, म्हजे भाव भयणी, म्हजी संस्कृती, म्हज्या मोगाचें सोर सांडून येवंक तितलें सलिसायाचें न्ही. पयन करचें सलीस पूण मोगाच्या मनशांक आनी मोगाचें कितें सकट आसा तें त्याग करूंक बारीक कश्ट. पूण सांत थोमासो उद्देश इतलो क्लियर आसलो की तो सक्कळ ताचो देश, मायगांव, ताच्या मोगाचें सोर त्याग करून तो भारताक येता. त्याग आनी सॅक्रिफीस आसल्यार मात्र पावना. त्या त्यागाच्या आनी सॅक्रिफिसाच्या जिवनाक हांवें म्हाकाच समर्पीत करूंक आसा. आनी ह्या समर्पीत जिणे मुखांतर म्हज्या जिवनाक अर्थ येता आनी तो उद्देश सुफळ जाता. आनी अशें थोमास तो उद्देश घेवन त्याग सॅक्रिफीस करून भारत देशाक आयलो जेजूची सुवार्ता परगट करूंक. पण कसल्या परिस्थितींत नवीच संस्कृती, नवीच भास अर्थ जायना, एक संवाद कम्युनिकेशन करूंक जायना कित्याक भास दुसरीत आनी विविध जाती कातीचो लोक, विविध चिंतपाचो लोक हांचे सांगी हांवें वावरूंक जाय आनी वावरूचें भोव कश्ट. जेजूय ताच्या वळवळांच्या कळवळ्या वेळार ते कश्ट सोंसूंक तांकां नासतना म्हणटा, बापा साध्य जाल्यार कालच म्हजे वयली निवार म्हणून. सांत थोमासांनी असलें चिंतवल्लें जावयेत. ह्या भारतांत ताका सोसूंक मेळ्ळें कश्ट चिंतून नाका पाटी या थंयसर रावन संवसारान आसतलो म्हणून. पूण ना, ताचो निर्धार इतलो घट की ताणें ताकाच जेजूच्या मोगा खातीर आनी मोग दिवच्या खातीर वाणच्या खातीर ताच्या जिवाचीच बली दिली ताणें. आनी ताका बलयेन जिवेशी मारलो. पाप पावल सोव्यान ताका भारताचो अपोस्तल म्हणून पासारलें. वय देवान आमकां ह्या भारत देशाक दिल्ली एक अमोलीक आनी मोलादी काणीक जावन आसा सांत थोमास. आनी ताच्या जिणेच्या उद्देशा वरवीं ताच्या सोम्याक ताणें सोमी म्हणून देव म्हणून वळखून आनी तीच वळख दुसऱ्यांक हजारांच्या हजाराक ताणें वांटिल्ल्या वरवीं आज भारत देशांत कितलोसो क्रिस्तांव लोक जेजूच्या मोगाचेर पातयेवन जियेता. देखून ताका मान करच्या दिसा आमी प्रत्येक तरान मागया ताच्या जिवना मुखांतर प्रेरीत जावन
आमी आमच्या जेजूक सोमी आनी देव म्हूण ओळखून घेवन आमच्या मोगाळ उतराद्वारी आनी मायामाच्या करण्याद्वारी जेजूचो मोग हेरांक पासारूंक आमी प्रयत्न करया. ह्या कोरोनाच्या काळात प्रत्येक दारां आमी टेस्ट करूंक वेता, त्या दाळा एक पॉझिटिव्ह जावचें नाका आमी चिंता, पूण आमी पॉझिटिव्ह जायचे आमच्या भावार्था खातीर. ड्युरींग दीस टायम ऑफ कोरोना लेट अस बी पॉझिटिव्ह फॉर आवर फेथ and let us maintain a distance from all those things take away from Christ. तो संगती दुबावाची संगती जेजूतान पयस करतात तसल्या संगतीस्तावन आमी डिस्टन्स दवरया. आमेन. जेजूक आमी सोमी आनी देव म्हूण ओळखून घेवच्या खातीर उबे रावन आमच्या भावार्थाची उसारणी करया. सतमंतान देवाक सर्वपदरा बापाक सर्गान प्रथमेच्या रचनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक तशें इकल्यासतात आमच्या सम्या तो पवित्र आनी गरडी संभोवलो अंकुआन बरेतान जल्मलो पोंड कालने कोसले ताका कुसा जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यान तो जिवंत जालो सर्गार सरलो सर्वपदरा देव बापच्या उजव्या बसला थंयच्यान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनजबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे मुखाने कुडीचें जिवन पोंद ससनाचें जिवीत. आमेन. स्वीकार कर बापा काणिको आमच्यो भक्तीन भेटयता तुका आमीच्यो. स्वीकार कर बापा काणिको आमच्यो भक्तीन भेटयता तुका आमीच्यो. ओंडो आनी वायन हाड वेदिशी आयल्या दिनवाशी काळजान त्यो तुका अर्पिता. आमकां सामी तुका कानीक सावन दिता स्वादीक मोगान तुज्या जियम आशेता. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नख्या पवित्र आदवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या देवा तुवेंच दिल्ली ही देणी आमी तुका भेटयता आनी तुज्या धर्मदूता भाग्यवान थॉमसा परी जेजू आमचो देव म्हूण ओळखून तुका दिन वाचता. आमची भेटवणी मानून घे आनी सर दुबावांचेर जैत व्हरून तुवें आमकां दिल्लो भावार्थ जतनायेन सांबाळूंक आनी ताचे प्रमाणे जियोंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां बारुया. आमीन. ती सर्वेस्परातय उबरता सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. वयशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदेरांनी ससनाच्या देवा सव काळणी सव ते आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या ससनीक गवळ्या तुजो हिंड तूं केदीन सांडिनाय पूण बगेवन धमदुता वरवीं निरंतरी तो राखताय. तुजी पळय सभा चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केल्याय आनी तुज्या हिंडाचे गवळी तांकां नेमल्याय. देखून देवदूतांनी सर्गींच्या सरदारबारां सांगाती तुजे मोगाचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ओम सगळीं तुकाच ओम सगळीं तुकाच ओम सगळीं तुकाच. सर्वेस्परांचे नावी येता ताका जय जय. ओम सगळीं तुकाच
सगळी तुकाच पोन सगळी तुकाच बापा खरोच न्हू पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखाणटा कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तीन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता उदेन दिता नासतना ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक खाशा पर्जा तूं जमयत आसाय देखून बापा कलतेपणी आमी हे मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रग जावच्याक तूं पवित्र कर ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समीस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची तेच पर्यंत जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशां पसत तें वारावतलें हें म्हज्या उडासाक करात Bavartaso gutu pargatuya Sumici sumelo Cisu जीवन झाला Cisu नव्यान येतलो Cisu नव्यान येतलो बापा आमचे सोडून पसत तुज्या पुतान सोंसल्ल्या कश्टा मरणाचो ताच्या अणनबरीतपणा जिवानपणाचो आनी सरगार सडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टाका जोडल्या तीच बली आतां तुजी पळय सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दाळ दिश घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रगतान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू समेत एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत आंकवार मुरेच्या सांजुजे तिच्या पतीच्या भाग्यवंत दम दोता प्रत्येकन सांत थोमास आनी तुज्या वायभावे रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुवें विसरून काडलेल्या त्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता बापा ह्या बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टाघात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी थारान फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या आनी पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या सांगता पवित्र सभेच्या सुमेस्त गवळ्या आनी मणियारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे फर्जे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरेत तुजे पळय सभेक भावार्थान आनी प्रितीमुगान थीर कर तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबांची मागणी दयेन आयकून घे कणवाळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजें तें एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुजे इश्टागतींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मय पसान तुज्या राजांत घे थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दादोसी जातल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमेन जेजूनचो शिकयल्यार प्रार्थना मुखांत सर्गींच्या बापाचो आशिर्वाद मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं
आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां भोगूस आनी आमकां ताळेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणे बरवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकेल्नी सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय कितें वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतामुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर दीश घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती आमी पाठोवया देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सर्व सुभागी सम्यात विंचुनका पवना पुंजा उतरन्स मगलाई मेळटली भाग मुझे के देवते सोमिया तुका सेवचे दुर्बळ कळसान मुछा तुका स्वागत करचे रस्तुचे आनंदाचे दैविक संतोष दिवचे फावो सालामा काते तुझे सवे रावचे सौम्या तुझे पात येता सदांच तुझे भरवसता शांती प्रीति जीवन मोजे सदां जियेता प्रार्थुया देवा आमच्या बापा पळय नासतना भवार्थ धरता ती कितली सुभागी म्हूण तुज्या पुतान आमकां सांगून दवरला आमी घेतला त्या क्रिस्त प्रसादांत आमचे पासत मरण पुणा जिवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत आमी सेवल्यांत म्हूण भवार्थान वळखून आमी तुका दिन वाचता भाग्यवन थोमासाचे विनवणेन आमचे दिसपडते जिणयेंत आमचो भवार्थ खरो म्हूण खरण्यांनी दाखोवंक आमकां बळ दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन वसोन्यांत क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार सोमिया स्वादी प्रीत मोग तुजो सदांच तो मारतलो जिणेंत म्हज्या उस्वार दिवसो दिवो तो जातलो विश्वास तू पाठय काळी से पेठय देवणात मी घटाय करपेट तुने